तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास वाळपय सत्तरी फॉरेस्ट रेंज म्हणून आसा। तशेंच मराठीन म्हणटा वन क्षेत्र ते आयच्या तारखेन खण क्षेत्र जाला आनी त्या प्लेसीचेर नेटान वेव्हार चलता तो सुद्धा खणीचो सरकाराची नजर ना अशें अखिल भारतीय परिवार पार्टी संदीप नाईक म्हणटा। हेजेर चौकशी जावची। वाळपय हे वन क्षेत्र म्हणून ह्या बोर्डार नोंद आसा आनी जे ह्या वन क्षेत्रांत म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणात खण क्षेत्र म्हणून चाललेले आसा आनी त्या हितून जी मिळकत आसा तितून मोठो कारभार चल्लेलो आसा अशें दिसून आयलेलें आसा त्या खणींतल्यान तशेंच ह्या वन क्षेत्रांतल्यान। सर येवकार तुमकां। आयज तुमी बिंबल खोतोर्डे वाळपय सत्तरी गोवा ह्या प्लेसीर प्रेसाक आपयला, रिजन कितें? जय भारत। हांव अखिल भारतीय परिवार पार्टीचो प्रेसिडेंट संदीप नाईक। आयज आमी आयिल्ले खोतोर्डे विलेज पंचायत आनी त्या विलेज पंचायतीन आमकां दिसून आयलें की मोठो गैरकारबार चल्लेलो आसा आनी तो जो गैरकारबार चालू आसा तो खंयच्या रस्त्यान सुरवात जाता तो तुमकां हांव दाखयतां। हो येता वाळपयच्यान रस्तो आनी वाळपयच्यान तो डायरेक्ट चल्लो मोल्यां तो रस्तो जावन आसा हो। मागीर हो जेन्ना रस्तो जेन्ना वाळपय वता ह्या वाळपयतल्या रोडाकूच वता आसतना शेळपे ह्या गांवाच्या आदी तुमकां ट्रक दाखयता परत एकदा गाडीतलो घे चिरांचे ट्रक आसा ट्रान्सपोर्टेशन मोठ्यान चालू आसा जशें की खंय तरी इलिगल मायन चल्लेले सारकिल्ली पण दिसून आयला आमकां। हो रस्तो जो गेला तो रस्तो गेला मोल्या वता आसतना शेळपे हो गांव येता। शेळपेच्या आयल्यान रायटान आमी तुमकां व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दाखयतले तो जो आसा तो त्या मायनीर गेलो जी चिऱ्यांची खण मोठ्या प्रमाणात चालू आसा। मोठ्या प्रमाणात मशिनरी भितून आसात तशेंच ट्रक्स आसात तशेंच जे एक्सकावेशन केलां मोठ्या प्रमाणात तेंय दिसून आयला की आमकां वता आसतना अशें दिसलें की खंय तरी हांगासर कितें तरी गैरकारबार चल्ला हेजेर आमी एक लक्ष घालया म्हणून। पण त्या पद्दतीन आमी थंय वचून जर सगळी पाहणी पडताळणी करता आसतना भरमसाट भरपूर किरो भायर काडलेलो आसा आनी ट्रान्सपोर्टेशन हे मोठ्या प्रमाणात चालू आसा। आमी थंय गेल्या उपरांत तो जो एक जनरेटर आसलो तोय बंद उडयलो, मशिनरी बंद उडयली आनी दिसून आयलें की हेंचो खंय तरी मोठो गैरकारबार हांगासर चालू आसा म्हणून। तांकां लागून आमी जे गेले खोतोर्डे पंचायतीक जी मायन येता जी मायन दिश्टी पडली आमकां जो कटींग हिल कटींग मोठ्या प्रमाणात दिश्टी पडलो मोठ्यान म्हणजे मोठोच हिल कटींग जाल्लो आसा ते दिश्टी पडलें आनी जेन्ना आमी गेल्या उपरांत जेन्ना ती मशिनरी खंय तरी बंद उडयली गेली हेंय दिश्टी पडलें कारण गैरकारबार जो चल्लेलो आसा हो पूर्णपणे दिसून आयलो आनी आमी तें पळयता आसतना थंयसर पळयलें की तेजे समोर आनी एक मायन मुखार गेलेली आसा। ती जी मायन आसा बेग म्हणून कोण तरी चलयतालो आनी तेजेर आमच्या मायन्स ऑफ इंडस्ट्रीन खंय तरी तेजेर लक्ष घालून ती मायन सील केल्ली गेली आसा म्हणून। मग त्याच्याच ह्या आयल्यान एक जर तेकोन दोन त्या मायनिंगेचो आस्पाव आसलेलो अशें आयकलेलें पण त्या दुसऱ्या मायनीचेर पावले ना आनी ती दिसली ना किंवा ती मेळ्ळी ना अशें दिसून आयलेलें आसा भितरसून। मागीर तें खंय तरी दिश्टी पडटा। आयज आमी पाहणी केली पडताळणी केली जाल्यार तेजेर आमकां दिसून आयलें की मोठ्या प्रमाणात एक्सकावेशन चालू आसा आनी ह्याच पद्दतीन जेन्ना चालू आसा तेन्ना खंय तरी गैरकारबार मोठ्या प्रमाणात दिश्टी पडटा की सगळ्यांचे हात मोठ्या प्रमाणात रुतलेले आसा अशें खंय तरी दिश्टी पडटा। सर कन्सर्न MLA आनी जो मायन इंडस्ट्रीचो मिनिस्टर आसा तर कितें सांगपाचें दिसता तुमकां तांकां? पळयात मायन्स ऑफ इंडस्ट्री बसलेल्या साखळीच्या CMच्या हातीन आसा तशेंच कन्सर्न मिनिस्टर लागता हांगासर तांकांय खबर आसतलें की त्यांच्या पंचायतीक कितें गैरकारबार चल्ल्या ते पळोवपाची गरज आसली। खबर आसा ना अथवा खबर ना पण आसपाकूच जाय कारण पंचायत लेवलाचेर जेन्ना ही कामां चलता तेन्ना खंय तरी ह्याच पद्दतीचो खंय तरी ट्रान्सपोर्ट दिश्टी पडटा अथवा गांवांतल्यान खंय तरी कळोन येता की हो मोठ्या प्रमाणात गैरकारबार चल्लेलो आसा हें दिसून येता तेन्ना ह्या मिनिस्ट्री लेवलाचेर खंय तरी तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसलेली कारण झाडां कटींग करून हिल कटींग करप हें सगळें ह्या
BJP सरकारान दिसून येता परत परत खंय तरी हिल कटिंग जाल्ले गेल्लेले आसा. त्या मिनिस्टराक कळपाक जाय, दिसपाक जाय खंय तरी बाबा हें मोठ्या प्रमाणात काम चालू आसा. सर, रिसंटली सोशल मिडियाचेर सुद्दां असले एक प्रकरण खणींचे दिसपाक मेळ्ळले. तर तुमकां दिसता हेतून गोवा ऑथॉरिटी या गोवा पुलीस अशें कितें इन्वॉल्वमेंट आसा अशें दिसता तुमकां? बरोबर आसा. आमी जेन्ना त्या हितूंतल्यान भायर सरले, आमच्या फाटल्यान एक मनीस आयलो, तेणे आमकां रेकॉर्ड केले. आमी ते फुडें मुखार आयले, म्हणजे तेंच्या मोबायलार आमकांय बीन शूट केले गेले अशें दिसती पडलें आमकां थंय. आतां भितून जी गोश्ट कोण आयली ती खंय तरी बिचोले सायडीक खंय तरी ते दाखयलेले तेजो हें घालून कळ्ळें न्ही. तेन्ना आमी त्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान पळयलेली गजाल आनी आयकलेली कानांनी. पण जेन्ना आमी खरोखरच खंय दिसती पडलें प्रकरण, तेन्ना खंय तरी दिसून आयलें की हांगासर सुद्दां एक व्हडलो ऑफिसर ह्या लेवलाचेर अश्यो इलिगल मायनी चलयता हें दिसती पडटा. इतके व्हडले खणीचे प्रकरण आनी हेतून ऑफिसर या मिनिस्ट्री इन्वॉल्ड आसा अशें दिसता तुमकां? पळयात, आतां इन्वॉल्वमेंट हें कशा पद्दतीन जायत हें सांगता येना. कारण कारबार जेन्ना गैरकारबार जेन्ना चालू आसा तेन्ना मिनिस्ट्रीचो हात आसल्या शिवाय हें खंयच घडोवंक शकना आनी बेश्टे दुळफेकूय करूंक शकना ह्या गोश्टीचेर. कारण हें आयज आनी काल चलोवंक ना. एक्सकवेशन जें जालां तें मोठ्या प्रमाणान एक्सकवेशन जालां थंय. सर, कन्सर्न MLA हांगा विश्वजीत राणे आसा, तर तेणी तेज्या नदरेक ही मायन्स कित्याक पडोवंक ना अजून? एक जे खणींचे बेकायदेशीर म्हणटात जे तुमी काम चलता तेज्या हेतून. आतां पळय, तेंच्या नजरेन आयला अथवा न आयला ही आमकांय म्हायती ना. पण आमी आमच्या थ्रू जी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या ती आमी मुखार तेंच्या दाखोवपाचो पूर्ण प्रयत्न करून हाडलेलो आसा. तेंच्यांनी हांगासर लक्ष घालचें आनी हे जर मोठ्या प्रमाणात गैरकारबार चल्लेलो आसत जायत, पर्यावरण नश्ट करपाचो कार्यक्रम चल्लेलो आसत जायत, हिल कटिंग करून लोकांक त्या हेजो धुळीचो किंवा अथवा त्या जमनीचो विनाश करपाचो प्रयत्न केल्लो जालो जायत, जाल्यार ही गोश्ट अत्यंत दुर्दैवी आसा की एक गोंयचो मिनिस्टर, एक टॉप लेवलाचेर ऑफिसर हितून गुंतलेलो आसा. तेका जर म्हायती ना आनी पब्लिकेक जर म्हायती आसा ही, जाल्यार ही सगळ्यान एकदम दुर्दैवी गजाल आसा. सर, तुमचो आतां डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा, हें सरकार म्हणटा की आमी सगळ्या लोकांक घेवन चलता, सत्य म्हणटा तें घेवन चलता, कळ्ळें न्ही. ही परशुराम भुमी, ही जी परशुराम भुमी आसा ती तितलीच तेका खंय तरी देवभुमी म्हणून मानली गेली आसा. आमचे लोक त्या पद्दतीन मानता. सगळ्या गोश्टीचेर असो जर चीर फाड करून जर हो सरकार जर चलता जायत, सगळ्यान व्हडली दुर्दैवी गजाल आसा ही. कित्याक महाकुंड प्रयागराज वचोन गंगेक गंगा स्नान केली म्हणून पापा धुली गेली वचना. जेन्ना तूं देवाचेरूच अत्याचार चलयला जायत जाल्यार हेंची पापा खंयच नश्ट जावची ना हें हांव तुमकां सांगता. थँक्यू सर.